बायबलातॉन म्हळ्यार कितें? बायबलातॉन म्हळ्यार बायबल मॅरेथॉन म्हळ्यार एक लांब धांवणी. हांगासर धांवूंक ना, वाचूंक आसा, पवित्र पुस्तक वाचूंक आसा. बायबलातॉन म्हळ्यार मंगळूर दियेसेसीच्या हंतार आमी सर्वांनी सगळो पवित्र पुस्तक 16 म्हयन्यांनी दिसाक 3 अध्याय लेखान वाचून काडचो. देखून बायबलातॉन 16 म्हयन्यांची लांब धांवणी. ही एक धांवणी कुरपेची. बायबलातॉन इज अ रेस ऑफ ग्रेस. ही धांवणी 2023 सप्टेंबर 8 तारखेर म्हणजे देवाच्या उतराची आवय अंकुर मरियाच्या जल्मा दिसा सुरू करण 2024 डिसेंबर 25 तारखेर म्हणजे शब्द मनीस जालो त्या फेस्ता दिसा अशे 16 म्हयन्यांनी दिसाक 3 अध्याय लेखान वाचून संपवची. येदोळच वाचल्यांनी परत पवित्र पुस्तक वाचचो. वाची नाचल्यांनी वाचूंकच जाय. पवित्र पुस्तकाचे कोंकणींत 1328 इंग्लिशांत 1334 अध्याय दिसाक 3 लेखान उत्पत्ती पुस्तकांतावन उगडापण पुस्तकापर्यंत भक्तीन, मानान, मागण्यान आनी ध्यानी मनान वाचल्यार 16 म्हयन्यांनी वाताच्या पयलेंच सगळें पवित्र पुस्तक वाचून काडूंक साध्य जाता. कित्याक पवित्र पुस्तक वाचूंक जाय? वर्बम डॉमिनी अपोस्तलिक पत्रांत पापा बेनेडिक्तान विवरिल्ले परी पवित्र धर्मग्रंथ पोरनो आनी नवो करार दैविक प्रेरित देवाचेंच उतर जावन आसा. ख्रिस्ती भावार्थ पुस्तकाचो धर्म न्हय, क्रिस्तांव धर्म देवाच्या उतराचो धर्म. क्रिस्तांव धर्म बरपी आसचो आनी मोन्या उतराचो न्हय, पण मनीस जाल्ल्या आनी जी येता त्या उतराचो धर्म. ते आमी समजूंक जाय. देखून हो धर्मग्रंथ परगटूंक जाय, आयकूंक जाय, वाचूंक जाय. देवाचेंच उतर अशें घेवंक आनी भोगूंक जाय. तूं आनी हांव पवित्र पुस्तक वाचया. सप्टेंबर 8 तारखेतावन दिसाक 3 अध्याय लेखान वाचया. काही एक दीस चुकत तर बेजार पावचे नाका, मुंदरून वाचया. काही एक दीस 3 अध्याय वाचूंक जाले नंतर बेजार पावचे नाका, मुंदरून वाचया. काही कारणाक लागून एक दीस चुकल्यार बेजार पावचे नाका, परत वाचूंक दर्या, पूण वाचया. हे खातीर म्हज्या लागीं आनी तुजे लागीं आमचोच म्हणलो बायबल आसूंक जाय. तो वाचतना तुका बरें लागले तुवें अंडरलायन करियेत, कलर करियेत, गुर्त करियेत. कित्याक तो तुजो बायबल. तो वापरतना, वाचतना, शिकतना तो अपवित्र जायना. एका नोटबुकाचेर जाता जाल्यार वाचले पर्यंत तुवें नोट बरोवप येत, तुका उदेल्ली सवालां बरोवप येत. वाचता वाचतना तुज्या सवालांक जापी मेळटल्यो. नंतर कळीत आसच्या लागीं विचारून शिकूंक जातलें. सवालां उदेवची भावार्थ उणो जाल्ल्याचो संकेत न्हय, भावार्थ वाडून येवपाचो संकेत म्हणलें समजूंक जाय. वाचतना हर एका पुस्तका आदीं दिल्ले प्रस्तावांनी वाचल्यार चड बरें जायत. पवित्र पुस्तक पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरयल्लें. याजक, धार्मिक भाव भयणी, लायक भाव भयणी आमी सर्वांनी सांगाता मेळून पवित्र पुस्तक वाचतना तो पवित्र आत्मो आमचे थंय विशेष रितीन वावुरतलो आनी सर्वांक एक नवी दिशा दाखयतलो म्हणल्यार दुबावच ना. पवित्र आत्म्याक एक ल्हान मागणें म्हणून हर एक दीस पवित्र पुस्तक वाचया. त्याच पवित्र आत्म्याक एक मागणें म्हणून आमचें वाचप संपवया. ते अशें जावयेत. सुरू करतना पवित्र आत्म्या
पवित्र पुस्तकांतल्यान देवाचें उतर वाचून नियाळूंक म्हजी मत उजवाडाय. आमेन. आखेर करतना पवित्रत्म्या, हांवें वाचलेलें पवित्र पुस्तकांतल्यान देवाचें उतर जियोंक म्हाका तुजे सक्तीन बर. आमेन. पवित्रत्म्यान भरलेली आनी देवाचें उतर काळजान जगयलेली देवाच्या उतराची आवय मोरी आमकांय एक नमुनो आनी आदार जावं. तर हांव बायबलांतनाक कुरपेचे दावणेक रेडी. तूं